Pojle वर्सा den dita Kretja, Avasvar 4, 13 and 21. Pedro आणि जुआंव शिकप नासलेले समयान मनीस तरी इतल्या दैरान उलयतात ते पळोवन नीतिसभेचे सांदे विस्मीत जाले. पूण ते जेजूचे सांगाती म्हण तांकां स्पश्ट जाले. गूण जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुआंव सांगता उबो आसलो आसता ताचे विरोध उलोवंक तांकां कांय वाट मेळ्ळी ना. देखून तांणी तांकां सभेंतले भायर बसूंक फर्मायलें आनी ते आपणा इतल्याक आलोचन करूंक पडले. ते म्हणाले, ह्या मनशाक आमी कितें करचें? ताचे वरवीं एक वर्ते आसर्ये जालां. ते जेरुसलेमांतल्या समेस्त निवासींक कळीत जालां आनी आमच्यान तें न्हय म्हणूंक जायना. पूण ही खबर लोकांमदें आनीकी चड वास्तारना जेजूचें नांव ह्या फुडां खंयच्याय मनशा लागीं तांणी उलयनाये म्हणून आनी तांकां बेश्टेजे देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याय संदर्भार जेजूच्या नांवार तांणी उलयनाये आनी शिकोवन दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रून आनी जुआंव तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचेय समा, देवाक आयकूंचे प्रास तुमकां आयकूंचे सवय, हें तुमीच समजून घेया. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना. तितल्यार नीतिसभेच्या सांद्यांनी तांकां बरें बेश्टयलें आनी वसूंक सोडलें. तांकां शिकपाक लायिल्लें म्हळ्यार लोकां नेमती खंयचेय वाट तांकां मेळ्ळी ना, कित्याक घडलेले संगती प्रास सगळो लोक देवाक होगलाप दितलो. शुभवार्ता मार्क 16, वोर 9 and 15. आयतारा सकाळीं भोव फांत्यार जिवंत उठलेलो जेजू पयलो मोरी मग्दलेना दिश्टी पडलो. तिचे तावन 7 दिवसार ताणें धांवडायिल्ले. तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्याक सांगली. तो वळते खंतीन रुदान कर नासले. तो जिवंत आसा आनी आपणा दिश्टी पडला म्हणून तिणें सांगलेलें तांणी सत मानलें ना. उपरांत तांचे भितरल्या दोगांक आनी नाडांक सांगाता चलोवन वेताना परकी रुपांत तो दिश्टी पडलो. तांणी वचून हेरांक खबर दिली, पूण तांचे कोणेंच सत मानलें ना. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टी पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाचे दरुणाये पासत तांकां तो दुर्सलो, कित्याक तो जिवंत उठल्या उपरांत ताका पळयतल्यांक ते पातयेले नात. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रस्नांक वर्गट करा. नियाळ नव्या सोल्ल्यांत जिवंत जेजू 12 पावटी आपल्या शिसां दिश्टी पडटा. मोरी मग्दलेनाक फोंडा सरशी सोम्या नांवान आपयता. हेर स्त्रियांक फोंडा लागीं शीस बरी खबर दिवंक सांगता. पेद्रूक एमाउस वाटेर 2 शिसांक 10 जण शिसांक त्या वेळी तोमास तांचे संगी नासलो. 11 शिसांक त्या वेळी तोमास तांचे संगी नासलो. 7 जण शिसांक गलिलिया सरोवरा लागीं शिसांक ओलेवेत दोंगराक तांकां संवसारांत बरी खबर पासारूंक आदेश दिता. 50 जण शिसांक पावली हाचो उल्लेख करता. सोम्याचो भाव जाकोबाक 12 आपोस्तलांक सर्गाक वेच्या पयलें पावलाक दमस्काच्या वाटेर ह्या दिवसांनी सोम्याचो संदेश व्हरते गरजेचो. हो संदेश चड काळी आनी नियाळी जे. अशें आमी जिवंत जेजूची दिसपडतो आमची कर्ण घेवयेत. देवाचे उद्दार.